Check this. Solibera via, Sruatega in Korea A22, poor Miss Forra's word soleta. Poor Miss Forra's word soleta. The chain rubs so glam oga chain. Poor Miss Forra's word soleta. Dachi rocks so gleam ogachi. Borzora nus var surgito. Omto divam chir pakoita. Somesa lagia poita. Opnachi poti somoita. Por mis forras vor to loita, dachin rat so gleam ogachi. Por mis forras vor to loita,
Dăci vrăt sugli mogăci. Bapace, ani putace, ani povitră atmece navim. Amen. Amcea somie Jezu Krista ce curpa, devăță mug, ani povitră atmece ec vot. Tumce soviasu. Tumce soviasu. Bapam bărino, Jezu amca în zai te ture în amcea jivita vise sangta. Ani morna vise sangta. तुमचं मरण चोर कसं येतं आणि त्याच खातीर म्हणटा सगळ्या वेळार तयार रावात जागृत रावात. मरिया अरोरा आमची भयण ब्यास्तर त्रियास्तर वर्सांची इतली वर्सां हा ती जियेली देवाचे मोगान जियेली आपलो तेर्स आपले मागणे सोडिनासली. दिसाच्या दिसाक हांगा मिसाक येतली जेजूचेर तेजो खूब भावार्थ मीस सोडिनासली आनी मिसाक येवन आपले आपले जिवीत सारतली. देवान तेका तेका भुरगीं दिलीं मिनीन पिया आनी जॅरी तांकां बरी मेहनतीन वयर काडली आपल्या घोव उपरांत लेगून तांकां खूब मार्गदर्शन दिलें आनी देवान तिका अकस्मात आपयली. कितें जाता म्हणलें तितल्यांतल्यान तिचें जिवीत कबार जालें देवान आपयली. आमी सगळीं वचूंकूच जाय आनी आमी वचूंक जाय म्हणटूच सगळ्या वेळार तयार रावंक जाय कुरपेन जिवंक जाय बरें करून जिवंक जाय देवाक मानता तसले आमी जावंक जाय तेन्ना जेजू आमकां सगळ्यांक व्हरूंक येता आनी सासणांक आमकां हें देवाचें भाग राज फाव करता. आमी आयज मरिया खातीर माखया हांगा दिश्टी पडटली मिसाक आमी नवच पात्री हांगा पूण मिसाक येतली आमी पळयतलो नाच जाली देवान तिची काकलूट करूंक दिसाच्या दिसाक मिसाक येतली ते मिसाचे बलिदानान ती खूब ग्रेस जाली क्रिस्तन वाडली सुर्गीचे राज तिका माखया. तशेंच दुखां सुस्कारतले तिच्या गोच्यां खातीर तेका भुरग्यां आनी तांच्या गोच्यां खातीर तांणी क्रिस्ती दूख हें दूख तांणी क्रिस्ती मनान पळोवंक आनी तांणी आपले आवयचे भाशेन बावडती बरी मनशां बरी क्रिस्तांव जावंक बरें जिवीत जिवंक तांचे खातीर मागया. आनी आमी सगळीं वाटसूर आमी सगळीं चलता बरोबर सुर्गींची वाट आनी आमी वाट चलता आसतना आमी सगळ्यांनी बरोबर आमी चलता ही आमची यात्रा आमकां हो मेवता तो मेवता घोव मेवता बायल मेवता फ्रेंड्स मेवतात भुरगीं मेवतात सगळीं आमची यात्रा शेवटाक आमी आमची यात्रा बरी जावंक बरें क्रिस्तांव कशें जियोंक सत नीत बरेंपण उडोवंक देवान सांगलां तें आमच्या जिवितान करूंक आमी मागया. आनी आमी जायते पावटी चुकल्या मारियाय चुकल्या तिच्या नांवान ह्या वेळार देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणें मागया. हांव पत्की सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सारून सांगता मनान चितून तणान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जाय ती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे पासून बागीन सरान सांगवान मरेक सगळ्या देदकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वस्प्रात देवा लागीं विनोदी कळात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करूं आमची पातकां बुकसूं आमकां सासणांच्या जिवितांक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूट करूं
प्रत्यम सौर पदवीधरा देवम आम मोगाड बापाम तुझो पूत मेलो आनीक मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण बाबार्थान आमी ओळखून घेता. ताची सवें मरून गेल्ल्या गेल्ले मरिया औरर आमचे भयणीक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एक पटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. बसुया. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातान आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सोडूंक प्रमाणीक मनशां गेली ते एक नोश दिसले. ताचे मरण ताचो सोयतनास म्हूण ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोग सोसलोले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बरवाश्यान बोल्ल्यात ताची काळजा. थोडेच दूख सोसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका खोडून आयलें. भांगार उच्यांत घालून तपासतात तशें देवान ताका तपासली आनी होम्याच्या ओपरून कशी ताका मानून घेतली. देव तांकां बेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळी पोडजोळीत जातली. उलासताले कितें पोरी ती धांवतली. ती राष्ट्राची नीत करतली आनी परजांचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पोर सासनाक तांचो राजा जातलो. ताचेर पातेता ती हें सत समजतली. ताका विस्वाशी ती ताचे सवे मोगान जियेतली कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक खुरपा आनी काकूट मेळटली. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. हें आयकलें देवाचें उतर. जबाब कसो गायन करुया. दबली उतरी. देवा म्हज्या देवा. Deva, tu jivat poroita sa. Deva moja, Deva, tu jivat poroita sa. Yeah.
Zoi sorves poram, zoi sorves poram, zoi sorves poram, zoi sorves poram. Utramo de uto jive, deva duja pusto kare. Melea garzan, zagoi cele, no viaci van tembo cele, zoi sorve spora, zoi sorve spora, zoi sorve spora, zoi sorve spora. Sorves for tum che soveasu. Tum che soveasu. Matio pormone, Jesu Christa che supportoman. Mui mantuka sumia. Jesu un mule. Bapa, sorgar ane pritumicha donia. Yo vostu zanarang ane shanyak lipon dovolio. Ane ke supulyang uktio kelio mun. Aon tuka din vasta. Oi bapa, ence tuka borendisle. सगले मोचा बापान मोचा आतान गाल्ले आसा आनीक पुता कोणूच ओळखोना बोगोर एकलोच बाप तशेंच बापा कोणूच ओळखोना बोगोर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयत तोच सगली तुमी खोस कोत्तात आनी ओजाच्या बारा काल आसात ती मोजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलो मोजे जू तुमचेर घेयात आनी मुजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी लानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर मोजे जू सोंपें आनी ओलू मोजें ओशें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें क्रिस्त प्रदीच्या बाबा भयणांदो आमच्या जिवितान सुख आनीक दुख आमी सोंसतांव बाग ते आमच्या जिविताचे अस्कोताय आनी बोड आमकां आसता एक पावटी बोडान आमी आसात जाल्यार जायते पावटी आमी ओस्कोत जाताव केदनाय आमी दुयेंत जाताव केदनाय आनी जायते पावटी आमी बरे बोलाकेन आसतांव हे बाग आमच्या जिविताचे आनी आमचें जिवीत अशें चलताना अशें चलयताना आमी तोखतांव विसव घेवंक सोदतांव आमी मुखार वेतांव आनी खंय बसोंक सोदतांव दिसाच्या दिसा काम जालें म्हणटच विसवाची आमकां आस आसता बरें केलें म्हणटच आमी केन्नाय तरी एका शिमेर पावूंक तोडयेर पावूंक आशेतांव ही आस आमच्या जिविताची जेजू जाणू आसलो आनी देखून तो म्हणटालो जे कोण म्हजेर पात येतात आनीक अजा काल आसात जू तुमचें जोड जालां जाल्यार म्हजेशी येयात जी कोण जेजू संगाताक रावतात ती तांचे जू लव जातले तो शांत तांकां कोत्तलो मोगान तो दोत्तलो आमच्या जिवितान हें चलताना आमचें जिवीत चलताना ताजेशी वचत जाल्यार तो आमकां दादूसपण दितलो तो आमकां सवस्काय दितलो मनाची शांती दितलो काळजाचो संतोश दितलो हें जेजू आमकां बासायता मारी अवरोरा ही भयण आमची देवाचेर बाबार धरून जियेली फादर सांगतालो ते भाशेन सदांच स्मिताक येताली आनी एके भाशेन जेजू म्हणटालो बापाक कोणूच ओळखोना बोगोर पुतूच आनी पूत कोणाक दाखय तोच एके भाशेन बापाची मोगाची उब ती जाणू आसली आनी देखून पोत्तून पोत्तून इग्रोजेन येवन रोजार करून देवा बापाची उब आपल्या काळजान घेताली मोग ती भोगताली आनी देवान किरीत भाशेन आसलेल्या भाशेन सदांच आपल्या मागण्यांक ती आसताली जेजूच्या संगाताक आसताली आनी जेजू म्हणटा म्हजें जू तुमी घेयात तुमच्या कांदार घेयात आमी जाणो मोगाच्या बाबा भयणाचो जू म्हटलेलें
जोत कोत्ताना आमी बोयलांचेर जूं घालतां आनी बोयलांचेर जूं घालतना दोगूय बोयल एका सारक्याचे आसूंक जाय आनी एका वाटेन ते चलूंक जाय, एकाच नेटान ते चलूंक जाय. जरी तर जेजू म्हणटा म्हजे जू तुमचेर घेयात जाल्यार जेजू म्हणटा म्हजो सांगात घे आनी हांव दाखयता ते वाटेन तूं चल, हांव बोड दिता ते बोडान तूं चल. आमी जाणांव मारिया अवरोरा ही आमचे भयणीच्या जिवितान कोस्ट आयले तेन्ना देवाचेर ती पातयेली आसतली. आपल्या भुरग्यांक वयर काडटा आसतना आपल्या जिवितान केरीत भाशेन फुडार आपलो कोत्ताना देवाचेर ती पातयेली. आपले जू जेजूचे जू आपणाचेर घेवन कशें आपणाचो दिसाचो दिसाचो कुरीस आपल्या खांदार घेवन कसो जेजू सांगता जेजू फाटल्यान जेजूच्या बराबर ती चलत गेली आनी देखून तिचें जिवीत सुफळ जालें. जशें पुरी पयले वाचपान आमी आयकलां कशें दुसऱ्या मनशा मुखार ती कांयच न्हय जातली, पूण ती जाणात की देवाची कृपा तांचे सोबे आसा, तांचे जिवीत सुकेस जातले, देवांत येतलें. आनीक कितेंय ह्या संवसारान वायट आसा तें कितेंय दूख येता तें सगळ्या तेंपाचें न्हय, एका दिसाक तें सोंपतलें आनी नव्या जिविताक ती उठ्ठली. आनी निमाणे सुवातेर जेजू अशें म्हणटा म्हजे तावन शिकात कित्याक हांव शांत आनी लानवीक काळजाचो. जेजूचो स्वभाव आमी सोगलीं जाणांव, देव आसुनूय मनीस तो जालो आमचे खातीर आनी इतलो किरकोळ तो जालो, इतलो काला तो जालो की आपल्या शिसांचे पांय ताणें धुले एका चाकरा भाशेन. देव जावन ताणें दिमी घातली दुसऱ्याच्या पांयाशी, इतलो कालती तो जालो, इतलो शांत तो आसलो, शांती करूंक तो आशेतालो, दुसऱ्यांक मोग दिवंक तो आशेतालो. आनीक हे आमचे भयणीच्या जिवितान आमी नदर मारीत जाल्यार मारिया अवरोरा सदांच लानवीक उतरांची, लानवीक कायेची कालती, कोणाक बाबा पुता म्हूण उलो करपाची, बाय इतले कालतीकायेन एक उतर तिचें चोडो नासलें, कोणा लागीं हॉर्सान उलोवंक तिच्यान जायनासलें, कितेंय ताका म्हणत जाल्यार पासून आपूण ओगी रावपाची, हाटल्यान येवपाची. जेजू तावन जायती शिकलेली अशी दिसताली. जेजू भाशेन जेजूचो स्वभाव तिणें पडेलो कसो आनी ती जिवंक वावुरताली कशी. तर देव मोगाच्या बाबड्यांदो जांकां ताचेर पात येतात तांकां केन्नाच साडिना. आनी देखून आमकां आयज विस्वास आसा मारिया अवरोरा ही आमची भयण जी सदांच देवाचेर पात येताली. लानुस्तांव तिणें जेजूचेर विस्वास दवरलो, ओ जेजू जो आमकां पूर्णकायेन सुख दिवंक आयला, ओ जेजू कोणाकूच साणूंक न्हय पूण सगळ्यांक नव्या जिवितांक उठूंक आयला, ओ जेजू जो म्हणटा हांव जावन आसा पुनर्जिवनपण आनीक जिवीत आनीक तुमी म्हजेशी येयत जाल्यार कितली अजा बाराकाल तुमी आसात जाल्यार पासून म्हजेशी येयत जाल्यार हांव तुमकां शांत कोत्तलो. असल्या विस्वासान आयज आमी हे भयणी खातीर मागतांव बाबार दोत्तांव जी जेजूचेर पात येताली ताका तो परो घालचो ना. जो विस्वास तिणें ताचेर दवरलो तो केन्नाच सांडचो ना. आनी देखून ह्याच विस्वासान सुर्गीचें राज तिका मागुया आनी सगल्या पातकांतली तिका बोगसून आपल्या गोपान घे म्हूण सुर्गीचो सगळो संतोश तेज्या तिच्या जिविताचें एक इनाम कशें फावो जावंक देवाचो आदार तिका मागुया. तशेंच तिच्या दुखलोल्या भुरग्यांक जांकां तिणें मोगान वाडयली, कुरे देखीन वाडयली, लानविकायेन वाडयली तांकांय ह्या वेळार देवाची बुजवण फावो जावंक मागुया. बाबा भयणीनो देवूण देव सऱ्या बरोबर आमचे भयणीचें जिवितूय घालुया. चड मोलादीक वा वेळ हो तिच्या जिवितान जंय आमी मत्तच आमची जुट्टी जाता. काकुटसार जेजू लागीं तिची काकलूट करूंक मागुया. देवान तुजी पातकां भुकसूंक सुर्गीचें राज तिका फाव जावंक मागुया. पिटोनी विडार गायन करुया C36 तुज्या हातान देवा. जीवित सोपू लिता
म्हज्या भयणीन भावनांक तुमच्यांनी म्हजें बलिदान सोरपदवीदार देव बापाक मानतात असलें जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पुरुशा सर्वेस्पर सर्वेस्पर आमच्या कोण म्हळ्या बापा तुजे धुवे पासत मारियाचे सोडणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पित. जेजूक आपलो सोरवंडार म्हूण तिणे ह्या संवसारान मानून घेतलो. तुर्तिका दोयाळ मनसुबेदार कसो आतां मेळू म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं तुज्या जिविता खातीर देवाक आमी दिन वाचुया. एक बरी मनीस जाली, बरी क्रिस्तांव, बरी आवय, बरी शेजन, बरी बायल आनीक जायतो तेणी वावर इगोज माती खातीर आपले फॅमिलीक आनी सगळ्या खातीर तेणें केलो. आमी तिच्या जिविता खातीर देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं, तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उभारुया. सर्वेस्प्राक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्प्रा पवित्र बापा सोरपदवीदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सोर्थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्य वरवीं आमी तुका दिन भासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोरलांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनो जिवनपणाचो भरमसो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी उमर जिविताची भासवणी आमकां भुजोवन दिता. सर्वेस्प्रा तुज्या बाबडताचें जिवीत सोरोना तें बदलता. हें संवसारांतलें बिराड मोडून वेता आनी सरकार सासणाचो निवास तयार जाता. देखून आतां दिवता बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दरबारा सांगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तुम पवित्र, तुम सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो म्हणलो, तो आपल्या सिसंग दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांग दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक करराचें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारुतलें. हें म्हज्या
उगड़ासा करा बावड़ताचो गुट पोर गोठुया जीसू मेलो जीसू जीवन सला जीसू नोभ्य ये तो बापा जीसू चमन सोनी पुनो जन पड़ंचो आमी भक्ति पुनी गुड़ास करता अनो जीविताचो मुंडो इसर्वनची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिनबेजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेलें आमी समेजतांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फ्लिपनरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुजे साकुनी मारिया औरोराची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्ना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशी ताचेच बराबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या दुसरे बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे स्थागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवा माये सांगाती तिचो पोती भाग्योन सुजे भाग्योन दोन दुतां फिलीप आनीक जॅकॉब सांजुजे वास आनी सर्व काणी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू थार पवित्र आत्म्याचे एक पोटन सोरपदवेदार बापा सोरबंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमची आदली सगळीं मरून वेतात आनी ती मरून वेतात तशी आमची सगळी आदली परंपरा आदली भवार्थी जिवीत आमची गोंय असल्या अस्त्र्यांनी दादल्यांनी केल्ले तांचे बरोबर सगळें वेता. ही अस्त्रीचे इतले देवाचेर भवार्थेचो कितले पावटी तिणें जेजून शिकयल्ले मागणें केलें कितले पावटी जेजून तिका सांगलें ये म्हज्या जेवणांत भाग घे म्हण तिणें कितले पावटी येयलें. मिसाचे बलिदानांचो भक्ती मोग आनी येदें व्हडलें देवासांव तिका आसलें. देवान असले तिच्या जिविता खातीर सगळीं तिची पातकां भोगसूंक मागया. आनी आमी ह्या संवसारांत जियेता ती आमी जाणू जावचे आमी हांगा सासनाक रावंक येवंक नात म्हणटच बरें करुया बरें आमी उलोवया बरें चिंतुया बरें सांगुया बरें आदारुया आनी बरें आदारूंक आमी सदांच देवाची खुशी आमकां मनान काळजांत आसूंक भावार्थ जाय. सदांच जेजूची खुशी जेजू सांगता तशें धनिया धनिया म्हणून स्वर्ग राज्यान पावचे नात. पूण जी कोण म्हज्या बापाची खुशी करतात आमकांय आमी आजुनी ह्या संवसारांत उरल्या आनी आजुनी वाट चलता. आमी सगळीं वाट सूर यात्रेकारां आमी बरोबर चलता वाट आमी सरांत देवाची खुशी करूं आमी मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज अमक येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसमकां दी आनीक आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पथकां भोगोस
आनी आमकां तल्लीन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वस्प्रा सगले वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरमंडळा जेजू क्रिस्ता चेड्यांक आमी भरवशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सगले पातकांतले आमकां सुटय आनी सगल्या खंतांतले आमकां वाटय समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धरून दितांक म्हळे आनी वेळार तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता सायबा आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचे दिस्ट घाल आनी तुजे खुशी परमणे तिकांनी आमकां जण एकल्याक शांती दी तूंच आमकां सगल्यांक एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी ग्रासभर चलयताय सासणाच्या सासणांक सोमेची शांती सरकाल तुमची सोवी आसा तुमची सोवी आसा मोगान एकामेकाक शांती देऊया शांती तुमची सोवे देवाची शिणी संसाराचे पाप काटिले आमची कबलूत कर देवाची शिणी संसाराचे पाप काटिले आमची कबलूत कर देवाची शिणी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ओ जेजू जिका ती सदांच भेटली शेवतली आयज ती व्हडल्या सासणाच्या मेजार ती बसूंक गेल्या ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणा कपिल्यान ती आमी सगळीं सुभाकी सुम्या तुमचे गरजेचे म्हाका फावना तुमच्या कचरान म्हाका भलायकी मेळटली सोमेक आमच्या कडसून शिव वेतना गायन करुया D41 तुझे भायर म्हज्या देवा Oh,
प्रितिवंत बापाम या आमच्या संसाराच्या पयण वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमचे वाटीचे जेवण जावंक तुवें दिले. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेले आमचे भयणी मारियेक मारियाक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. आजचे बसुया. बाबा भयणीनो, आमचे दूख आमचे मरिया अरोरा थंय आमी पुरगट कोत्ता. एक सादी वस्तुरी बाबडतान बोल्लली देवंतिका सुर्गींचे राज फाव करूंक आमी मागला. आमी तिच्या पुतांक आनी धुयेक आनी तिच्या सगळे गुच्छांक जामियांक उनियेक सुनियेक आनी दुसऱ्यांक तांकां आमचें दूख परगट कोत्ता. तांच्या दुखान आमी भाग घेता आनीक तांणी क्रिस्ती मनान हें दूख सोसूंक आमी खेरीत मागता. फादराच्या नांवान आमी तुमकां सगल्यांक हें दूख तुमी बरे तरेन घेवंक मागता. बापू भयणीनो, आमी आसनी कोवीड काळांत आहात. हांव आतांच सायबाच्या गोंयांत तेन्ना आयलां. थंय आजुनूय मास्क घालूंक पडटा, कांयच व्हडल्यो वस्तू करूंक जायनात. आमी तुमकां जायत्यो योग्योच्यो सवलती दिल्यात. हांव तुमच्या लागीं मागतां, तुमी जायती जाणां आहात सगळीं शिमेतरीन वचनाकात, लागशिल्लीं आहात तींच वचात, आनीक एक एक मिटर दोन दोन मिटर पयस रावात म्हण मागता. उपकार करून मागता. हांगा लोक आयकना नाल्यार आमकां त्रास पडटलेत. मागीर कलेक्टराक तर खबर पावलेत, आमकां बेश्टेच आमी त्रासान पडटलेत. म्हणटा तुमच्या लागीं आमी विनती करून मागता. सगळीं शिमे तरेन वचनाकात. मागीर गोच्ची आनी लागशिल्ली सोयरी येतूच दुसऱ्यांनी वचूंक येता. मागीर तुमच्या लागीं मागता, तुमी वीश कोत्तात तेन्ना लागीं येवन वीश करिनाकात. पयसूच रावन वीश करात. वेंग मारपाची गरज ना. तुमी जाणू जावंक जाय दिसाच्या दिसाक मोत्तात, हांगाय मोत्तात, आनी मागीर दोतोर पुलमिनरी डिस्ट्रेस
वो आनी कहले पुलमनरी डिजॉर्डर म्हण सांगता की कोविड आसुनी आमच्या गोंयांत हा आनी आसुनी लोक मरता. तुमचे लागीं मागता तुमी सांबावचे आनी त्याच खातीर लागीं येवन विश करपाची गरज ना. पयस रावन विश केल्यार उदीक बरें आनीक पयस पयस रावन विश करचें. तुमचे लागीं खेरीत मागता तुमी मास्क घालचें, हात तुमचे सॅनिटायज करचें, डिस्टन्स सांबावचें. देव बरें करूं. निमाणो सलाम आमचे भयणीक करुया. सुर्गीचे राज तिका मागुया. आनी आमी आयज फाल्यां आयज म्हाका फाल्यां तुका ह्या आमकां सगल्यांक बरी मनशां ह्या मरणा वरवीं आमी तें तिका पळयलां. तिचें मरण जालां अकस्मात देवाना पयलीं आमी तयार रावया, उबी रावया. निमाणी प्रार्थना करुया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबरताचे सारी पोरमणे पाळटना दोनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया. हे आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सोरेस्पोर भक्ताच्या वर्गान पुनर्जीवनपणाच्या ओ विनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्युताच्या जोम्यांत मेळूं अशें मन्नाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गोवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या बागी वोदानो तिच्या सोर्वेस पोराच्या दूतानो तिका मेडू स्वागत करूं अब्रमाच्या गोपां देवदूत तुका वरूं पावूं. देवाच्या बागी वतनो तिच्या दराखेयां सर्वेस्पोराच्या दूतनो तिका मेळूं सस्तचो विश्व सरस्परा तिका लाभोय निरंतरी प्रकाश तिचेर पाकोय प्रासुया. ओ दयाळ बापा आमचे भयणीचो आत्मो आमी तुजे आदीन करतां. जेजू ताय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाणे दिसा जेजू सांगात ताक पुनर्जिवंती जातली म्हूण तीर बोरमशान आमी पाती येता. ह्या विनाशी जिवितान तुजे चाकोनीक सोबार देण्यांनी तुवें बोल्ली अशी तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताय भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सोरेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकृतीन मानून घे. तुजे चाकोनीक सुर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारान आजून आसांव ती बाबर्ताच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशी कर अशें जेजू सोवें पावून तुज्या संगता आनी आमचे भयणी बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जिवूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवदूत तुका वयकोटान घेवन व्हरूं. तुज्या येण्या वेळी रोग साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सुर्गीच्या जेरुसलेमाच्या शारांत व्हरून पावूं.
जीविताच्या जीवितंतु तुझे जीवित मकलपूर उजवाडाच्या उजवाडंतु तुझो सुजवाड मकदको वर सूर्यांच्या संगत्यातून बापा सोशी मका पावोय वर सूर्यांच्या संगत्यातून बापा सोशी मका पावोय